नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक नाय मोगाचे येवकार आनी हांव राखी. सुरेख पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. फाटली 2.5 वर्सां बंद आशिल्लो गोंयांतलो खण वेवसाय सुरू करपाक सर्वोच्च न्यायालयान दिली मान्यताय. सोमारा जाल्ले सुनावणेंत अटी घालून मीन वेवसायावेली बंदी उठयली. सर्वोच्च न्यायालयान तरुण तेजपालाक दिली ना थाकाय. अंतरीम आदेश दिवपाक न्हयकार. लोकसभा वेंचणुका वेळार काँग्रेस सोडून गेल्ल्या फुडाऱ्यांक काँग्रेसीची दारां बंद करपाचो प्रदेश कार्यकारिणीन घेतला थाराव. या वर्साचे डिसेंबर मेरेन दोनूय कोयर प्रक्रिया प्रकल्प जातले तयार. उपमुख्यमंत्री ॲडव्होकेट फ्रांसिस डिसोजाचे उतर. आनी ई-पावणेचे म्हालाची येरादारी करपा खातीर ट्रकांची नोंदणी करपाक सरकारान दिल्ली मुजत वाडोवची. ट्रक धन्यांनी अतिरिक्त खण संचालकाक निवेदन. आता खबरो विस्तारान. फाटली 2.5 वर्सां बंद आशिल्लो गोंयांतलो खण वेवसाय सुरू करपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयान मान्यताय दिल्या उपरांत कितलेशेच दीस ह्या निवाड्या कडेन दोळे दवरून आशिल्ले मायनिंग पिडेस्तांचे मुखामळाचेर हांसो फुलतलो. सोमारा जाल्ले सुनावणेंत न्यायालयान मायनिंग सुरू करपाक अटी आनी नियम घालून मायनिंगा वेल्यान बंदी उठयल्या. न्यायालयान 20 मिलियन टन मीन काडपाक मेकळीक दिला. न्यायालय म्हणटा 2007 उपरांत रिन्यू केल्ले सगळे लीज बेकायदेशीर. अभयारण्य वाठारांतले 1 किलोमीटर अंतराचो निर्णय तसोच दवरून 6 म्हयन्यां भितर बफर झोनाचेर निर्णय घेवचो असो आदेश MOEFन दिला. ई-पावणेंतल्यान आयिल्ल्यो सगळ्यो निधी सरकाराचे तिजोरेंत वतलो. रद्द केले लिजेस परत सुरू करपाक आनीक 6 म्हयने वतले. मात ह्या निवाड्यांतल्यान मिनेराक फायदो जावचो ना अश्यो प्रतिक्रिया आयकुपाक येतात. फाटले 18 म्हयने मायनिंग वेवसायाक लागून हावळ आयिल्ल्या लोकांनी ह्या निर्णयाचे स्वागत केला. सोमारा मायनिंग वेवसायाचेर दिल्ल्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या निवाड्याचे राजकारणी कामगार फुडारी क्रिस्टोफर फॉन्सेका हांणी स्वागत केला. पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार हांणी ह्या निवाड्याचेर उलयतना खण वेवसायाक शिस्त लागतली अशें म्हळां. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. मायनिंग बॅन पडे आहा तें BJP गव्हर्मेंट येयलें काय ना गोंयांत जालां पयलें. आनी सेकंड मायनिंग बॅनाचेर उलयता आसतना मोदीन तेगेल्या मॅनिफेस्टो घायला ऑक्शनिंग ऑफ मायन्स जावपाक जाय म्हणून. हांव म्हणटा ऑक्शनिंग ऑफ मायन्स उलयतालोच बट मोदीन तेगे मॅनिफेस्टोन घातलां. मोदी सरकार येवपा आहा म्हणटाय ते BJP सरकार म्हणनाय मोदी सरकार तो सरकार येवपा आहा तितून ऑक्शनिंग ऑफ मायन्स घायला. आतां वेलकम स्टेप सुप्रीम कोर्टान जो हें केला निर्णय घेतला की मायनिंग स्टार्ट जावपाचें वी वेलकम इट. पुराय आमी तेजी स्वागत करतात. आयज सुप्रीम कोर्टान 18 म्हयन्या उपरांत ऑर्डर काडली ती आमी स्वीकार करतात. गोंयच्या मायनीच्या कामगारांच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी चड करून जे कश्ट करपी लोकांच्या वतीन. vis-a-vis the mining campaigns and vis-a-vis the buffer zone. We want to give highest priority for environment. Are you satisfied with the 20 million? No, it's not the question of my being happy, it's the question of applying judicious yardstick. And Supreme Court has taken a judicious decision. I am not here to oppose it, I am here to welcome it. About this cap aspect, you are okay with it? You think See, it is not my question of being okay. If the government is not happy with it, if the mining sector is not happy with it, the Goa government should go before the Honorable Court and ask it to be increased. So I don't want to go into nitty-gritty. It is not a final order, has not been passed by the Honorable Supreme Court. The matter is still adjudicated before the Honorable Court. So Goa government should go and see that it is increased to a certain extent, not to the maximum extent, which has destroyed Goa by unscrupulous mining, legal and illegal. Outset say that I have not gone through the details of the mining of the orders of the Honorable Supreme Court, but we are grateful
from what we learn from the media and so many other channels, that the mining activity which was banned by the Bharatiya Janata Party government in the state, that ban has been lifted by the Honorable Supreme Court. The Honorable Chief Minister is already on record that it was he who had banned the activity 1 month before the Honorable Supreme Court had banned it. And that banning which the Honorable Supreme Court had actually done, we can safely say that it was at the behest of the Goa government, because they were the people who did not represent Goa's case as much at the levels of the Supreme Court. It is a tight slap across the face of the Bharatiya Janata Party government, who were very happy to ban the activity without realizing सुप्रीम कोर्टान जरी बंदी जी आसली लागू केल्ली ती काडलेली असली तरी एक म्हत्वाचें तेतून जाल्लें आसा की सर्वोच्च न्यायालयान दाखोवन दिल्लें आसा की गोंयांत इतलीं वर्सां जे मायनींग चलतालें ते पूर्णपणे बेकायदेशीर आसलें आनी ताका लागून तेंच्यांनी निर्णय दिताना सांगलेलें आसा की गोंयांत जितल्यो म्हणून मायनींग लिजीस आसा त्यो इल्लिगल आसा आनी त्यो रिन्यू करपाक जाय मायनींग लिजीस आनी मायनींग लिजीस रिन्यू करपाची जी प्रक्रिया आसा ती जवळ जवळ आनीक 1 म्हयने वयतले म्हणजे हो जो निर्णय दिल्लो आसा त्या निर्णयान खुबश्यो गजाली जाल्ल्यो आसा एक म्हणजे तांकां नियंत्रण घातलेलें आसा की अमूक 20 जे मर्यादा घातलेली आसा त्या मर्यादेन दाखोवन दिल्लें आसा की हेच्या पयलीं जी आमच्या गोंयांत जातलें ते 3 पटीन मायनींग चलतालें ते आयज 1/3 हाडलेलें आसा ह्या गजालीक लागून खुबश्यो बऱ्यो गजाली जातल्यो. महिला वांगडी पत्रकाराचेर केल्ल्या कथीत लैंगिक अत्याचार प्रकरणात अटक जाल्ले तरुण तेजपाल हांणी सर्वोच्च न्यायालयात सादर केल्ल्या जामीन अर्जावयली सुनावणी सोमारा जाली. सर्वोच्च न्यायालयान तरुण तेजपालाचो जामीन अर्ज भायर मारलो. तरुण तेजपालान सादर केल्ल्या जामीन अर्जाचेर सर्वोच्च न्यायालयान अंतरीम आदेश दिवपाक सोमारा न्हयकार दिलो. घडये जामीन मेळटरेच तेजपाल साक्षीदारांचेर दबाव हाडटलो अशें कोर्टाक दिसता. मात तेजपाल दिल्लीक जंय साक्षीदार आनी कागाळ करपी रावता थंय वचचो ना अशी हमी ताच्या वकिलान कोर्टाक दिल्ली. मात प्रॉसिक्युशनाचें आयकून घेनासतना तेजपालाक जामीन दिवपाक सर्वोच्च न्यायालयान न्हयकार दिलो. आतां सर्वोच्च न्यायालयान गोंय सरकाराक तेजपालाच्या जामीन अर्जाचेर 3 सप्तकां भितर प्रतिक्रिया दिवपाचो आदेश दिला. ह्यान पयलीं मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान तरुण तेजपालाचो जामीन अर्ज भायर मारिल्लो. सद्याक तेजपाल वास्कोच्या सडा सब जेलीत न्यायालयीन कोठडीत आसा. आयडेस्कोवा ब्युरो रिपोर्ट. लोकसभेच्या वेंचणुका वेळार काँग्रेस सोडून गेल्ले चर्चिल आलेमांव, शेलोम सार्दीन, दयानंद नार्वेकार ह्या फुडाऱ्याक परत काँग्रेसींत घेवचे ना असो थाराव काँग्रेसीन घेतला. सोमारा जाल्ले प्रदेश काँग्रेस कार्यकारिणीचे बसकेत हो निर्णय घेतला. तशेंच काँग्रेसी आड प्रचार केल्ले ह्या फुडाऱ्यांकय काँग्रेसीची दारां बंद करतले अशें काँग्रेसीची म्हणयारी प्रतिमा कुटिनो हिणें सांगला. काँग्रेस समितीची बसका जाले उपरांत पत्रकार परिशद घेवन तांणी ही माहिती दिल्या. Earlier by me, we have taken 2 resolutions to permanently ban those people who deserted Congress and are fighting as independents vis-a-vis Narvekar, Churchill, Shalom and other likes. This meeting of Goa Pradesh Congress Executive Committee held on 21st April 2014 at 3:30 p.m. at Congress House do hereby resolve that those congressmen who had left the party during this Lok Sabha elections to work against the party as opponent candidates and campaigners should never be admitted in the party fold again, as they are habitual defectors and fence sitters, as this weakens the party and make other congressmen to lose their morale. This meeting of Congress Executive Committee do hereby implore the AICC and the party central leadership to kindly abide by the sentiments and requests of the party in Goa, so as the party in Goa henceforth put its act in order in the better interest of the party. The names of these deserters has been herewith attached with the signature of the PCC President. Resolution 2 will be this meeting of Goa Pradesh Congress Executive Committee, which took place today on the 21st April 2014 at 3:30 p.m. at the Congress House, do hereby resolve and implore upon the AICC,
that the congressmen who did not campaign and those who have worked against the party by remaining in the party should not be promoted in the party in any form, nor considered for any party tickets for any elections in the future. If need be, these party men should be expelled from the party permanently and not permitted to rejoin us, so it will send the right signal to these defaulters. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. Hello viewers, here is RDX Goa quiz for you. RTC, reference to context. Who said to whom? I once again pledge my soul and my life to this beautiful city. Who said this to whom? Send in your answers to featuresrdxgoa@gmail.com or SMS to 95522888581 and win attractive prizes. Hurry! When I'm called to face the flames, oh my Lord, give me strength when times go bad, to help and save, oh my Lord, give me strength. I'll put myself on the line to save lives. शाळा आमकां शिकयता जिणेंतल्या आव्हानांक तोंड दिवपाक. अचकीत लागिल्लो उजो योग्य सूचना, योग्य निर्देश आनी योग्य उपाय आपणावन पालव येता. उजो लागल्याची सूचना मेळटाच भीन आसतना ठरयल्ल्या सुरक्षीत थळार पावपाक जाय. शिरकोन उरल्यात तांचे मेरेन मजत पावोवपाक जाय. वैजकीय मजत करपाक जाय. सगळ्यांची हाजेरी तपासपाक जाय आनी येरादारीची वेवस्था करपाक जाय. Goa Fire and Emergency Services. We serve to save. Call 101. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजी. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. दक्षिण गोंयांत कुडचड्यार आनी उत्तर गोंयांत कळंगूट पठाराचेर 2 कोयराचे प्रकल्प बांदपाचो निर्णय सरकारान घेतला आनी ह्या संबंदात विज्ञान खात्यान पावलां उखल्ल्यात. ह्या वर्साच्या डिसेंबर मेरेन हे दोनूय प्रकल्प तयार जातले अशी माहिती उपमुख्यमंत्री ॲडव्होकेट फ्रांसीस डिसोजा हांणी दिल्या.
म्हापशा शारांत जो कोयर दिसता तो म्हापशेच्या लोकांचो न्हय तर ह्या वाठारांत लागीं आशिल्ल्या पंचायतीचो अशें तांणी मुखार सांगलां. आरडीएक्स गोवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार. 2 प्लांट गोंया सरकारान उबे करता म्हटल्यार एक दक्षिण गोंयान एक उत्तर गोंयान. दक्षिण गोंयान कुलचोरें, उत्तर गोंयान कालामूत. आतां हे सेटअप करता खंयचे डिपार्टमेंट, नगरपालिकाचे डिपार्टमेंट न्हू, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री न्हू, हे सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट सेटअप करता. आतां हांव रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो वडील म्हणटकच हांव जमीन ताब्यान घेवन सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटाक दिता. जमीन आमी ताब्यान घेतली कालांगूत. 1,00,000 स्क्वेअर मिटर जमीन ताब्यान घेतलेली आहा. एक्विजिशन कंप्लीट जाल्लें आहा. सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटा कडेन आसा तें. आतां प्लांट उबो करपाचें काम तेंचें म्हणटकच तेंचे म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे तेंच्यांनी ते फुडें सरल्या म्हणून ते करपाक म्हणजे प्लांटाचे टेंडर काडपाक. आनी टॅक्नॉलॉजी तेंच्यांनी सिलेक्ट केल्ली तेजे पयलीं. टॅक्नॉलॉजी सिलेक्शन जाल्ल्या खंयचे भाशेन प्लांट येतलो पळय, खंयची टॅक्नॉलॉजी वापरतले पळय तें हें केल्लें आहा, डिसायड केल्लें आहा. ओके, आतां वयता थंय आमकां गार्बेजूच दिसता, पूण ते गार्बेज कमी करपाक तुमी प्लांट घालता, पूण तो केन्ना पर्यंत मेळटलो प्लांट? पळय, म्हज्या अंदाजान प्लांट घालपाची ऑर्डर दिल्या उपरांत वर्सा भितर उबो जावपा जाय. वर्सा भितर उबो जातलो प्लांट. ह्या वर्सा भितर जातलो? ह्या अर्थान ह्या वर्सा भितर जावपा जाय. बाय डिसेंबर प्लांट ऑर्डर वचूंक जाय. पूण डिले कित्याक जालो दादा? आतां ताका तरेतरेची कारणां. आतां सद्याचे परिस्थितीन म्हणजे आतां इलेक्शन कोड लागलेलो आहा. आतां 1.5 म्हयनो जाला आनी 1 म्हयनोभर उरतलो कोड. हे 2-2.5 म्हयने हे भाशेन गेले, इलेक्शनान गेले. पूण तुमकां दिसता सर म्हापशान जी इतकी गार्बेज वाडल्या ते प्लांट आहा तुमचो तो सगळो शिफ्ट करतले तुमी? तुका म्हापशा भायर ती गार्बेज दिसता पळय ती म्हापशाची गार्बेज न्हू. म्हापशाची घरांतली डे टू डे हावस टू हावस कलेक्शन जाता. म्हणटकच म्हापशांची गार्बेज तुका दिसना. ती जी गार्बेज तुका दिसची पडटा पळय हे शेजारच्या भागांतले पंचायती आहा पळय ते लोक हाडटात आनी म्हापशान भितर गार्बेज उडयता आनी चलत रावता. ते म्हापसा नगरपालिकाक जमा करपाक कठीण जाता. तर काणक्याच्या रस्त्यार पळय, गिरवाडीच्या रस्त्यार पळय, आस्कोंच्या रस्त्यार पळय, शोलच्या रस्त्यार पळय सगळे कडेन गार्बेज उडयल्ली आहा रस्त्या देगेर. म्हणटकच हे भायले लोक येता, गार्बेज उडयतात आनी चलत रावतात. ओके, हेच प्रश्न आमी जेन्ना शिवोलीचो रोड आहा पळय ते गार्बेज पडले तेन्ना आमी थंयसरले मिनिस्टराक विचारले तेन्ना ते कितें म्हणपाक लागले की हे गार्बेज म्हापशेची म्हणटा. ना म्हापशेचें आमचें टू कलेक्शन तूं चॅक कर न्हू. म्हाजें हांव घरांतली गार्बेज जमा करता. म्हाजे कडेन गार्बेज भायर उडोवपाची खंय उरता. दिसाक हांव 1 ट्रक प्लास्टीक सावंतवाडी धाडटा. दिसाक 1 ट्रक प्लास्टीक गार्बेज सॉर्ट आवट करून सावंतवाडी वयता डेली. तूं चॅक कर न्हू. हांव तुका चॅक कर म्हणटा. आमी लाखांनी रुपया मोडटा गार्बेज कलेक्शनाक. आमची सिस्टम बरोबर आहा पूण ती सिस्टम कोलॅप्स जाता कित्याक लागून की भायली गार्बेज येता म्हणून. ई पावणेच्या मालाची येरादारी करपा खातीर ट्रकांची नोंदणी करपाक सरकारांची अधिसुचोवणी काडिल्ली तिची मुजत सोमारा मेरेन आसली. मात ही मुजत वाडोवन दिवची तशेंच तातूंत आशिल्ल्यो आडमेळ्यो पयस करच्यो अशी मागणी घेवन ट्रक धन्यांनी सांखळेचे आमदार प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला खण खात्याचे अतिरिक्त संचालकाक निवेदन भेटयले. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांकां मंगळारा मेळून ह्या विशयाचेर फुडलो निर्णय घेतले अशी माहिती आमदार प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. ई ऑक्शनचें मटेरियल जें ई ऑक्शन जाल्लें आसा आनी जें गोवोरमेंटाचो एक्सपोर्ट करपाक गोवोरमेंटान सुरू केला आनी ते एक्सपोर्ट करण्याच्या संदर्भात ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ द ओर जेटी पॉयंटाचेर किंवा ज्या जाग्या वयल्यान मटेरियल आसा त्या जाग्या वयल्यान व्हरपाचो हो जो प्रोसेस सुरू जालो आनी त्या प्रोसेस सुरू जाता आसतना गोवोरमेंटान एक नोटिफिकेशन्स काडले की बाबा जे मटेरियल ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर त्या संदर्भात थोडेशे ट्रक ओनरांचो आनी बाकी सगळ्या दोनूय एसोसिएशनाचो थोडोसो ताका एक्झॅक्टली प्रोसेस कितें आसा हो कळना जालो. तितून थोडोसो घोळ जालो. त्या खातीर एज अ एसिस्टंट डायरेक्टरा कडेन हो विशय डिस्कस करपा खातीर म्हणून मुद्दाम हांगा आयिल्लो. सगळ्यात पयली मत आसा की ओर ट्रान्सपोर्ट जावप, मायनींग सुरू जावप हें गरजेचें आसल्या कारणान जो ई ऑक्शन मटेरियल जाल्लो आसा तेजो ट्रान्सपोर्टेशन करपा खातीर म्हणजे सगळ्यांची मान्यता आसा की तो ट्रान्सपोर्टेशन जावचो म्हणून. आनी सावथ गोवान तसो ओर चड आसा. ह्या प्रोसेसान करता आसतना सीएमा कडेन ऑलरेडी दोनूय एसोसिएशनाचें म्हणणें आसा की सीएमा कडेन मिटींग जावन हो विशय सॉल्व जावचो
जरी गव्हर्मेंटान आतां सर्क्युलर काडलो आसत जाल्यारूय हेज्यो ज्यो ज्यो डिफिकल्टीज आयदर ऑफ बोथ द एसोसिएशन ज्यो दिसता त्यो डिफिकल्टीज तांकां काडा म्हटल्यार की हेजेर आमकां डिफिकल्टीज एक्चुली कितें येतल्यो प्रत्येक म्हणजे विलेज वायज किंवा प्रत्येक दोन्ही म्हणजे नॉर्थ आनी साऊथ एसोसिएशनाक डिफिकल्टीज कितें येतल्यो त्यो डिफिकल्टीज काडा म्हणटात त्यो डिफिकल्टीज जेन्ना आमी भोवमानीत मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कस करच्यो हें तांकां सांगलां फाल्यां CM गोंयान येता गोंयान आयल्या उपरांत ताचे कडेन अपॉयंटमेंट फिक्स करून त्यो दोन्ही डिफिकल्टीज तेजे कडेन डिस्कस करतले आनी ताज्या उपरांत जे प्रॉब्लेम्स एक्चुली आसा ते तांकां विश्वासान घेवन मायंड ट्रान्सपोर्ट जो आसा करपाचो विशय सॉल्व जातलो पण आत्ताचे घडीक तरी म्हाका दिसता सगळ्या ट्रकवाल्यांनी हे आत्तां म्हणजे ई ऑक्शनांतल्यान जे मटेरियल ओवर ट्रान्सपोर्ट करपाक सुरू केलां तेचेर तेंच्यांनी मान्यता दिल्या की ते ट्रान्सपोर्टेशन करचें म्हणून पूर्तता तरी ई ऑक्शनांतलो हो ट्रान्सपोर्टेशन जातलो फुडलो विशय CMा कडेन मेळ्ळ्या उपरांत ताजेर कॉन्क्रीट सोल्युशन कितें आहा हें सोल्युशन आतां मदीं ई टेंडरींग कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा ते हांवें नगरसेवक कडेन उलयले की आमकां आमच्या ट्रकवाल्यांक कॉन्ट्रॅक्टर नाका तरी आसतना नगरसेवकांनी प्रमोद सावंतान सांगलां की आमी CMा कडेन ह्या 2 दिसां मिटींग घेतले त्या उपरांत आमचो निर्णय कितें आसता तो आमी लोकांक सांगतले अपॉयंटमेंट आमच्यो डिफिकल्टीज आमी त्या मांडटली कॉन्ट्रॅक्टर नेमल्या उपरांत कितें जातलें कशें कितें सगळें पटोवन दिवन तुमकां कॉन्ट्रॅक्टर सिस्टम जाय आमच्या लोकांक नाका न्ही कितके जाणांक अशें कॉन्ट्रॅक्टर सिस्टम जाय दोन नॉर्थाक आनी सावथाक दोनूय युनियनाक नाका म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम वचपाक जाय अशें दिसता आतां सरकाराचें सांगूंक जाय आमकां नाका सगळें इस्टराची पार्टी मनयले उपरांत आयतारा फांतोडेर 3:45 वरांचेर पणजेच्या डावन द रोड ह्या डिस्को पबा भायर एका मनशान केल्ल्या तरसादीच्या हल्ल्यात 2 जाण गंभीर जखमी जाल्यात हल्ल्यात जखमी जाल्ले राजू सरीन रावपी आल्तीन आनी राफायल डिकॉस्टा रावपी कांपाल अशीं नांवां आसात तांचेर गोमेकोत उपचार चालू आसात हल्लो करपी झेन आल्मेदा हाका म्हापशा पुलिसांनी अटक केल्या आयडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली काल सकाळी 5:40 सुमार एसॉल्ट केस जालो पणजेन डावन द रोड पबाचे कडेन आनी 2 persons वेर असॉल्टेड बाय वन झेन आल्मेडा हू हेज बीन प्लेस्ड अंडर अरेस्ट बाय द पुलीस सकाळी ताका आज सकाळी रिमांड प्रोड्यूस केलो JMFC पणजी and he has been remanded for 7 days police custody. Offence under section 307 IPC has been registered and police are investigating. Exactly according to police, what is the issue? Police are investigating. चालू आसा न्ही इन्वेस्टिगेशन चालू. तलवारी बघितल्या मेळ्ळेले आसा weapons or something was found? No, it is being investigated. It is being investigated. It is being looked into. What time it was? Morning 5:40. The incident happened and complaint was lodged at 7:50. Some 2 people are being injured. Injured. They are in the hospital. They are undergoing treatment. What are they? One is Raju Sarin, age 37 years. He is from Altino. And दूसरो Rafael Peregrino da Costa, 37 years, from Kampar. दवळ खाजन काणकोण हांगा बांयत बैल पडिल्ल्याची घडणूक घडली थळाव्यांक ही खबर कळटरेच फायर ब्रिगेडीक फोन करून तांच्यांनी घडणूक स्थळार येवन बैलाक भायर काडलो अशी आनीक एक खबर 2 म्हयन्या पयलीं घडिल्ली देखून ही बांय पुरोवची अशी थळाव्यांची मागणी आसा आयडीएक्स गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार हांगा दवळ खाजन म्हणटा हांगा दवळ खाजन एक बांय आसा उगडी बांय आसा ह्या बांयक एक बैल पडलो राती पडलो काय सकाळी वेळ कळना पूण लोकांक सकाळी 8 सुमार ही न्यूज मेळ्ळी आनी 8 न्यूज मेळ्ळी फायर ब्रिगेडीक कॉल केल्ले तेंच्यांनी फायर ब्रिगेडीन ट्राय करून हे काडलो लायफ गार्ड जो जो आतां ते 8 सायडा हांगा पावल्ले आतां जवळ जवळ 10 सवाऱ्या जाली जवळ जवळ 2-2.5 वरां तेंच्यांनी ट्राय करून ताका काडलो एकदां काडटा परत हें जालो तो नंतर लायफ गार्ड आपयले तांकां लायफ गार्डाच्या हेल्पान तो काडलो पण सांगपाचें म्हणल्यार ही बांय जी आसा ही बांयची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार ही उगडी बांय आनी हांगा कितेंय घडपाक शकता आनीक हेजे पयलीं ही 2 म्हयने पयलीं एक बैल पडलो हेज्या पेक्षा डबल हायटीचो डबल हेजो वजनाचो तर अशें बैल पडपाची परिस्थिती पळयत जाल्यार ही बांय एक तरी पुरोवपाक जाय नाजाल्यार पंचायतीन जरी कितें एसेट्स घेवन ह्या बांयचेर कितें तरी वेवस्था करपाक जाय नाजाल्यार आतां हे पळय हांगाचो ही बांय कोणाची म्हणल्यार सांगपाक पूण हांगा नागरीक तयार नात आनीक बैल बी बेवारशी बैल कोणाचो म्हणून बैलाचो हक्क सांगपाक बी हांगा एकलोय कोण तयार ना म्हणल्यार अशा परिस्थितीक हांगा कितेंय घडपाक शकता कारण
अशें उगडी बांय उरप म्हणल्यार एक लोकांक पर्यंत त्रास नळकी मनशां पर्यंत त्रास बारीक भुरग्यां भोंवतात आनी अश्यो घटना जावं नये हेजे फुडें जावं नये ह्या खातीर पंचायती लेवलाचेर तरी हांगा तेजी हें जावपाक जाय. अगोन्स्ट 8:32 आमकां कॉल येयले की एक बैल आसा पळय तो बायन पडलो आसा म्हणून. सो दवळ खासा म्हणून थंय गाडी इमिजिएटली आमची टर्न ओवर जाली. 5 जाण ड्युटी क्रू आसले गेले आनी थंय वचून पळयता जाल्यार लास्ट 2 म्हयन्या पयलीं हांगा तशेंच कॉल जाल्ले परत थंय बैल पडलो सेम बाय आनी 2 ते 2.5 वरां लागले आमकां आतां जो आयज जो बैल आसा तो काडपाक. आमी ताका जितो काडलो आनी काडटना आमकां खूब त्रास जाले की ते बाय आसा तेजी कटोडो आसा तो सामको कमी आसा आनी कमी म्हळ्यार कितें 1-1.5 फुटाचो कटोडो आसा. सो हांव पंचायती कडेन मागता की तेंच्यांनी तो कटोडो तरी एक सारको बांदून घेवपाचो. ती बाय तर यूज करता लोक तर थंय उदक वापरता जाल्यार पंचायत जे लोकल गव्हर्निंग बॉडी आसा पंचायत आसा तांणी ते कटोडो बांदून घेवचो जेणे करून रिस्की आसता न्ही सामकें. हे सामकें रिस्की आसा. आतां म्हजे आतां स्टाफ आसलो पळय न्ही आमकां सुद्दां कितले तरी त्रास जाता की भितर देंवपाक की कटोडो ना लॅडर खंय घालतलो लॅडरीक सपोर्ट मेळना आनी तरी आसतना आमी ते हे जे आसा ते आमी करता काम. सो जे काम आमकां अर्दे वर लागता ते 2-2.5 वरां आयक लागले कित्याक सांग ते बायचें तेजें पोजिशन ना म्हणून आनी भितर देंवपाकूय त्रास आसता की आसा सायडीसून पसून पडत जाल्यार आमी कितें जावं शकता अशें तांकां ट्युरिस्टांची वर्दळ आसता त्या जाग्यार एरिया आसा ती बीच एरिया आसा लोक येता वता थंयच्यान पण रातची मनीस सुद्दां पडपाक शकता. रातचे समजा अशें कितें आसा समजा तर ते आमी आतांच तर प्रिकॉशन घेना जाल्यार फाल्यां मनीस सुद्दां कितें कोणूय पडूं शकता आनी तशें जाल्यार तो व्हडलो इन्सिडंट जातलो. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. High speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. ए सुची लग्ना उपरांत तुका आमच्या घरांत कितें जाय? प्रिन्स Prince Furniture is #1 furniture showroom for all your home furnishing needs. Comfortable and designer sofas with lots of varieties. Stylish divans. Spacious and best quality wardrobes. Prince Furniture for strong and latest designing dining tables, for wall mount showcases, for large variety of stylish beds. Visit our showroom at Piran Industrial Estate. आमच्या स्वप्नातले घर सजयता प्रिन्स फर्निचर. तुमचे घर कोण सजयता? Prince Furniture is the best furniture. विसवा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आता पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. हिंदूचे श्रद्धास्थान आशिल्ले श्रीनगर काश्मीरातले शंकराचार्याचे टेकडेचे तख्त ए सुलेमान अशें नांव दिलां ते रद्द करचे. तशेंच भारत स्वातंत्र्य जावन आयज लेगीत परकी जुल्माची याद करून दवरपी रस्त्याचेर आनी सुवात्यांक आशिल्ले नांवां काडून उडोवची. रागिनी MMS ह्या अश्लील चित्रपटाचेर बंदी हाडची अशी मागणी घेवन हिंदू जनजागृती समितीचे राष्ट्रीय हिंदू आंदोलन समितीन फोंडें शारांत निदर्शनां घडोवन हाडिल्ली. आंदोलनच्या वतीने आज पुन्हा आम्ही निदर्शन दवरिल्लें आसा. त्या मागचो हेतू कसो की हिंदू संघटनांना संघटीत करप, हिंदूंची समस्या सगळ्या लोकांसमोर मांडप आणि सगळ्यांनी मिळून हाजेर उपाययोजना करप. तर आज आंदोलनाचे मुख्य विषय कशे आसा की काश्मीरमध्ये शंकराचार्याची जी टेकडी आसा तर त्याचे अनधिकृतपणे नामकरण तख्त ए सुलेमान अशें करपाचो घाट सरकारने घातलो आसा. ताचो आमी निशेध करता आणि नाव बदलचें न्ही अशी आमची मागणी आसा. दुसरो विशय आसा की गोंयांत पोर्तुगीजाच्या वेळाची नांवां खूब रस्त्यांक आनी कांय शहराक दिल्ली आसा. ताचें एक उदाहरण म्हणजे वास्को दा गामा. ते पयलीं संभाजीनगर ताचें नांव आशिल्लें तर ताचें नामकरण परत संभाजीनगर करचें अशी आमची मागणी आसा. तशें पणजे शहरांत खुबशे रस्ते आसा जांची नांवां पोर्तुगीज टायमाची आसा तांकां पालटून परत भारतीय नांवां दिवन भारताची अस्मिता किंवा एक मान आसा तो सरकारने राखचो ही आमची दुसरी मागणी आसा. तिसरें म्हणजे रागिनी MMS हे चित्रपट आसा तातूंत हिंदू
धर्माची हनुमान चालिसाची विडंबना करण्यात म्हणजे आयल्या तातूंत तर ते अश्लील असे चित्रपट आसा आनी तातूंत जे काम करणारे जे सुद्दां एक्ट्रेस आसा तर ते अशी अश्लील चित्रपटान काम करणारी एक्ट्रेस आसा तर ते चित्रपटाचेर बंदी घालची ही आमी मागणी करत आसा. तशेंच गोहत्या धर्मांतरांची समस्या जी गोंयांत सुरू आसा तर ताचेर सरकारने आळो घालचो ही आमची मागणी आसा. तशेंच ठाण्यामध्ये हरिभक्त परायण कोकरे महाराज तांकां पुलिसांनी मारहाण केली तर आम्ही ताजो निषेध करता आणि त्या पोलीस अधिकारी विरुद्ध कार्यवाही जावची अशी आमची मागणी आसा. तर आज हे सगळे विशय आमी आंदोलनां घेतलेली आसा आनी विविध संप्रदाय आनी पंथ एकत्रीत आयिल्ले आसा. गायत्री परिवारचे लोक आसा, भारत स्वाभिमानाचे लोक आयिल्ले आसा, इतर धर्मभिमानी वास्कोच्यान आनी गोंयभरच्यान सगळे आयिल्ले आसा. हे तुमच्या गोंयानूच चालू आसा की भारतभर सगळ्या राज्यात महिन्याच्या पहिल्या रविवारी आंदोलनां सुरू आसता. अशी ती जुलयापासून सुरू आसा आणि पुरा भारतभर अशी आंदोलनां महिन्यातून एकदा घेतात. तुम्ही गोंयान आता लेखी निवेदन बी कोणाक दिल्लें आसा? आमी दिल्लें आसा. आणि एक विषय म्हणजे हातकातरो खांब्याचो विषय जो आसा ताचें निवेदन आमी सरकाराक दिल्लें आसा. तर हातकातरो खांबो हें कशें आसा की आमचेर जाल्ले अत्याचाराचें एक चिन्ह आसा. तर ताजे हातकातरो खांबाचें सरकारान जतन करचें म्हणजे सद्या ताची दुर्दैवी स्थिती आसा. ते फलक व्यवस्थित लावचे, एक पर्यटन स्थळ म्हणून घोषित करचे की ज्याच्यामुळे आपल्या भारतीय नागरिकांक सतत जाणीव जावची की आमचेर कितले अत्याचार जाल्ले आसा तर ते जतन करचे पुरातन खात्याने अशी मागणी आमी केल्ली आसा. आनी इतिहास जर आमी विसरले जाल्यार फुडलें आमचें भविश्य खूब धोक्यात आसा. इतिहासांतल्यो चुका आमी परत करच्यो न्ही म्हणून ही सगळी राष्ट्रीय हें म्हणून जतन करचें अशी आमची मागणी आसा. हातकचरो म्हणल्यार हांगा आसा तो ओल्ड गोवा. ओल्ड गोवा आसा तो हातकचरो. आमी निवेदन दिल्लें आसा सरकाराक की ताणें ताचें जतन करचें. थँक्यू. फोणेच्या झरेश्वर देवळाचो वर्सुकी उत्सव भाविकांनी व्हड उमेदीन मनयलो. या वेळार सत्यनारायण पुजा आणि महाप्रसादाचे आयोजन केल्ले. आयतार आणि सोमार अशे 2 दीस हो उत्सव चालू आशिल्लो. फोणेच्या आदले बस स्थानकाचेर आशिल्ले हे जागृत देवस्थानाचे वाठारात वेवसाय करपी लोक हो उत्सव मोठे उमेदीन मनयतात. लोक धनेश्वराक खूब मानता आनी खूब तो लोकांची कामां करून दिता आनी चड जागृत देवस्थान देंवचार पीर हे सगळे एक गाठीचे आसता. तेन्ना हे लोकांचे एकमत करून तेंचे सांबाळून दवरलेले आसता आनी तशेंच लोक तांकां मानतात. अशें सो वार्षिक हें आसता हांगा पुजा आनी उत्सव आसता. 2 दीस उत्सव आसता आयतार आनी सोमार. आमी पोरुच्यान आनी आयतार आनी सोमार दोगी दीस महाप्रसाद चालू केल्लो. कितलो लोक येता मेळोन महाप्रसाद घालतात. कितले लोक येता काय म्हणटा हांगासर? कमीत कमी तेजो हिशोब ना पळय. फोण्या भायले लोक सगळे फोंडेकार लोक येता. 25,000 सुमार मायज जाता पूण चड सगळेच लोक जेवता रावता.
परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. फाटली 2.5 वर्सां बंद आशिल्लो गोंयांतलो खण वेवसाय सुरू करपाक सर्वोच्च न्यायालयान दिली मान्यताय. सोमारा जाल्ले सुनावणेंत अटी घालून मीन वेवसायावेली बंदी उठयली. सर्वोच्च न्यायालयान तरुण तेजपालाक दिली ना थाकाय. अंतरीम आदेश दिवपाक न्हयकार. लोकसभा वेंचणुका वेळार काँग्रेस सोडून गेल्ल्या फुडाऱ्यांक काँग्रेसीची दारां बंद करपाचो प्रदेश कार्यकारिणीन घेतला थाराव. ह्या वर्साचे डिसेंबर मेरेन दोनूय कोयर प्रक्रिया प्रकल्प जातले तयार. उपमुख्यमंत्री ॲडव्होकेट फ्रांसीस डिसोजाचे उतर. आणि ई-पावणेचे म्हालाची येरादारी करपा खातीर ट्रकांची नोंदणी करपाक सरकारान दिल्ली मुजत वाडोवची. ट्रक धन्यांनी अतिरिक्त खण संचालकाक निवेदन. इतल्यान आयच्या खबराचित्रां हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.